आमी हांगासर गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या वर्क फ्लो ताज्या लॉन्चिंगा खातीर आनी वेबसायटीच्या रिलॉन्चिंगा खातीर अशें आमी हांगा एकठांय आयल्यात. सगळें आमचें जें काम आसा तें पेपरलेस जावचें अशें अनेकांक दिसता, पण तें प्रत्यक्षांत कितें करप, कशें करप हाजे खूब जाणांच्या मनांत प्रश्न आसतात. पण ज्या वेळार काम करपाची इच्छा आसत आनी करपाक लागतात तेन्ना त्या प्रश्नांची उत्तरां सुटत वतात, मेळत वतात. आनी म्हणून हांगासर आतां ह्या आमच्या प्रदूषण नियंत्रण मंडळान जो एक नवो प्रकार सुरू केल्लो आसा तो असोच की इट इज ऑलमोस्ट 100% पेपरलेस इट बिकम. जर एखादें लीव एप्लिकेशन दिवपाचें आसा जाल्यार वाय शूड आय यूज पेपर फॉर दॅट. जेन्ना हे सगळे फॅसिलिटी आसतना हांव म्हजें लीव एप्लिकेशन कॅन आय फॉरवर्ड इट ऑनलायन, तर तें तशें वी कॅन सी इट हियर नाव. अशा पद्दतीचो हो एक कन्सेप्ट आमी गोंयांत पयलेच फावट केल्लो आसा. आय एम हॅपी दॅट दीस हॅज बीन डन अगेन विदीन माय ज्युरिस्डिक्शन. एसेंब्लीन जशें जाल्लें तशें हांगासर परत एक फावट जो पयलोच प्रयोग जाता तो म्हज्याच खात्याच्या अंतर्गत जाता हाचो म्हाका खूब आनीकय आनंद आसा.